हॅलो फ्रेंड्स, व्हेरी गुड मॉर्निंग. वेलकम बॅक टू अ न्यू व्लॉग. फ्रेंड्स, सकाळचे आता येयला हांव सलोना आनी अजून कोण येवंक ना. आनी ती येतली. म्हाजें मातशें काम आसलें म्हणून येयलें हांव. सो फ्रेंड्स, आयज न्हू एक क्लायंट येवपा आसा. सलोनानूच येतली आनी ती आमची म्हळ्यार हांगा लागींचीच आसा, बट ती UK आसता, US आसता कितें तरी. आय एम नॉट शुअर, लंडन आसता अशें कितें. कित्याक हांव तेजे कडेन अजून फेस टू फेस सारकें उलोवना. मातशी म्हाका मेळयली ती. तिजो चेड्याचो कितें बर्थडे आसा, तिका पार्टी मेकओवर जाय आनी ती मागीर येतली. बट तिणें अशें सांगलां की आपल्या सारको सटल लूक जाय, आयज मातशें बरें जाय. कित्याक पास्ट एक्सपिरियन्स आसलो की आपलो मेकअप एकदां बरो जावना, आपणें म्हणपाक तो पुसलो. सो जेन्ना अशें आसता पळय न्हू, तेन्ना तो ट्रस्ट परत हाडप मातशें खूब टफ जाता. आनी तिजे जाग्यार जर आमी सुद्दां आसल्यार तेंच जातलें. कित्याक एकदां जर बॅड एक्सपिरियन्स येयलो रिगार्डींग मेकअप, जावं आपले लूक बरो जावना, सॅटिस्फाय जावना, फनी दिसताली अशें बीन तिणें म्हणलें. सो तेन्ना मागीर नेक्स्ट टायम करपाक भंय दिसता. सो पळोवया, आय वील गीव माय बेस्ट. आनी तिका कशें पळय लायक जाता, तिका कशें एक्सपेक्टेशन आसा तशें करपाक हांव म्हणजे 100% दितलें. कॉन्फिडन्सूय आसा की हांव पळय करता न्हू तिका लायक जातलो. कित्याक हांव सदां कितें करता न्हू, क्लायंटाक कशें जाय पळय ताका चड प्रेफरन्स दिता. आपल्याक जाय तें करून आमी कांय फायदो ना. सगळ्यांच्यो लायकींग डिसलायकींग वेगळ्यो वेगळ्यो आसता. सो वी हॅव टू रिस्पेक्ट क्लायंट प्रेफरन्स फर्स्ट. ओके, हांव एक सांगता म्हटल्यार म्हाका कमेंट येयल्लो की डार्क सर्कला खातीर कितें तरी सांग म्हणून. सो हांवें कितें म्हणलें तें रिप्लाय करप खूब व्हडलें जातलें असलें. हांवें म्हटलें एक बरें हांव सांगता, एक व्हिडिओचे थ्रू सांगता. आतां डार्क सर्कल्स, एक सेकंड हांव मातशें कम्फर्टेबली बसता. सो फ्रेंड्स, हांव सांगतालें डार्क सर्कल्सांच्या बद्दल. सो कितें तरी डार्क सर्कल्सांक आमकां सांग अशें म्हणटा पळय न्हू, तुमच्या इन्फॉर्मेशना खातीर हांव सांगतलें की ह्या जगात अशी एकूय क्रीम ना. आय क्रीम्स खूब आसा, बट अशी एकूय क्रीम ना जी डार्क सर्कल्स कंप्लिटली क्युअर करतली. कित्याक डार्क सर्कल्सांचे रिजन वेगळे वेगळे आसा. केन्ना केन्ना मेन म्हळ्यार रिजन कितें जाता ना, डिहायड्रेशन. जेन्ना आमच्या स्किनी भितर हायड्रेशन कमी आसता, म्हळ्यार उदक सारकें ना पळय, तेन्ना एक रिजन आसा की ताका लागून जावंक शकता. दुसरें म्हळ्यार भरपूर स्ट्रेस, सारकी न्हीद ना, टेन्शन आसा, लोड आसा कसलो तरी, तेन्ना जाता. तिसरें म्हणल्यार न्हू तें जेनेटिकूय आसता. फॉर एक्झाम्पल हांवें ल्हान भुरग्यांक सुद्दां पळयलां, आवयचे बापायचे जर डार्क सर्कल आसा न्हू, भुरग्यांक पयलींच्यानूच हांगा खोल आनी हांगा काळें दिसता विदावट एनी रिजन. ते जेनेटिकूय आसूंक शकता. चवथें म्हटल्यार न्ही, आमच्यो आतां वेन्स आसता पळय, ग्रीन दिसता. आमचे इम्प्युअर ब्लड पळय तितून फ्लो जाता. वेन्स आसता पळय न्हू, केन्ना केन्ना हांगा त्यो विजिबल जाता. म्हाका सुद्दां हांगा एक अशी वेन आसा, ग्रीन दिसता. सो हांगाय बीन न्हू मातशें इम्प्युअर ब्लड केन्ना केन्ना आसता. सो तेयी रिजन जावपाक शकता. आनी उदकाचें कितें, जेन्ना डिहायड्रेट जाता स्कीन न्हू, तेन्ना ते आय बॅग्स लावप खूब बरें. फेशियल शीट म्हळ्यार फेस शीट मास्क तें लावप खूब बरें. सो तें लावन मातशें तरी रिलॅक्स मेळटलो, बट कंप्लिटली तें वयचें ना. एका होम रेमेडीजूय आसा. आय क्रीम लावंक शकता, पूण तुमकां रिजल्ट असो दिसचो ना सामकोच. तुमकां बाकीचे रिजन्स पळोवचे पडटले की कित्याक लागून जाता. उदक खूब जाय, इनटेक ऑफ वॉटर सारकें बरें आसूं जाय, आपल्या बॉडीन भितर उदक बरें आसूं जाय. तेका लागून आमी सांगता की, आनी एक व्हिडिओन सांगलेलें हांवें की स्कीन टोनिंग सकाळचें आनी रातचें करप खूब गरजेचें. तुमकां म्हाजें हांगा दिसतलें डार्क सर्कल, कित्याक म्हाज्या दिसांनी न्हीद सारकी ना, स्ट्रेस तसो भरपूर ना, बट कितें सगळें प्लॅन करता, डे प्लॅन करता, क्लासी आसता आनी कितें आसता. सो मातसो स्ट्रेस तो जाताच. पर्सनल लायफान, प्रोफेशनल लायफान स्ट्रेस हो कोणाक चुकोवंक ना, आसताच. भुरग्यांक सुद्दां स्ट्रेस आसता स्टडीचो. सो दॅट वी कांट अवॉयड. बट दुसरें कितें आसा तेजेर आमी एटलिस्ट मातसो काम करपाक ट्राय करूं जाय. आनी ह्या दिसांनी कितें जालां, हांव टोनींग बी तें करता सगळें, बट म्हाजें उदक पिवप कमी जालां आनी ह्या दिसांनी म्हजी न्हीद सारकी जावना. सो म्हाज्याय दिसांनी एजूय बी रिजन हा. सो एज कशी कशी वयता पळय न्हू, तें मातशें वाडत वयता. एज सुद्दां रिजन. कित्याक आमचें कॉलेजीन आसता पळय न्हू स्किनीन भितर, तें देंवोंक लागता. आतां स्कीन पडटा कशी तशें मास कमी जाता आनी मागीर तें आनी खोल खोल दिसता. ताका ऑप्शन म्हटल्यार न्हू, आतां पळय खंयच्या कामाक डॉक्टर लागता. सो स्किनीचो डॉक्टर म्हळ्यार डर्मटॉलॉजिस्ट आसता पळय न्हू, तेंचे कडेन खूब उपाय आसा. ते इवन इंजेक्ट करता, ब्लड काडून करता, आनीकूय तेंचे कडेन खूब आसा उपाय. मास मातशें भायर मोठें करपाक खूब आसा. ते करता सेलिब्रिटीज, एक्ट्रेसीस बी करून घेतात अशें. दॅट इज डिफरंट. तें आमकां नॉर्मल लायफान तुमकां आमकां तें तुमी तितून सांगचें ना. तुमी जस्ट एक म्हाका रेमेडी विचारल्या. सो होम रेमेडी आसा. बेस्ट रेमेडी हांव सांगतलें तुमकां की इल्लोसो कॉफी पावडर घेया, इल्लोसो एक जस्ट हाफ स्पून, तितून हनी मिक्स करा आनी पोटेटो सारको बरो टॅनिंग काडपाक. सो तें काळेपण पळय मातशें कमी जातलें. सो पोटेटो इल्लोसो न्हू किसणेचेर किसपाचो आनी इल्लो ज्यूस स्क्वीज करपाचो.
तो ज्यूस ते कॉफी पावडर आनी हनी घातला तितून घाला, मिक्स करा आनी विकान 2दाच लावपाचो. फुल अशें डार्क सर्कल्स आनी वयरी बीन कितें हांगा वयरी बीन काळें जाता केन्ना केन्ना, सो फुल लावपाचो, न्हिदपाचें, सकाळीं उठोन ते वॉश करपाचें. विकान 2दाच केल्यार पुरो. तुमकां तेन्ना मातसो लायटर जाता अशें दिसतलें जाल्यार तुमी फोटो काडून दवरूं शकता. बट हे जर तुमी स्टॉप केले ऑर करपाक पावना न्हू, ते परत जातलेच म्हणल्यार जातलें. सो आतां पळय थोडी ब्रायड्स आसता तेंचे लग्न लागीं पावल्लें आसता, डार्क सर्कल आसता, सो तेंच्यांनी बीन हो उपाय केल्यार एटलिस्ट तितलें म्हणल्यार मातसो ग्लो येतलो. आनी म्हाका विचारलेलें ऑयली स्किनी खातीर कितें करपाचें काय म्हणून. आतां ऑयली स्किनी खातीर सुद्दां रिजन्स खूब आसा, बट तुमी स्किन केअर रुटीन मॉर्निंग आनी नायट हो जर फॉलो केलो न्हू, डार्क सर्कल्साकूय खूब फायदो जाता. कित्याक स्किन टोनींग खूब इम्पॉर्टंट आसता. एकदां टोनरूय दाखयलेलो. जेन्ना तुमी फेस वॉश करून येता, न्हावन येता न्ही रातची सकाळचें, तेन्ना मातसो हाफ वायप करपाचो फेस आनी तेजेर ओल्याचेरूच रोखडो टोनर लावपाचो, स्किन टोनर. तरेतरेचे आसा, जाय जाल्यार तुमकां लिंक सगळें हेजें लिंक हांगा मेळटलें, म्हाज्या व्हिडिओच्या डिस्क्रिप्शनान मेळटलें. टोनींग केलें तेज्या मागीर न्हू विटामीन सी सिरम लावपाचें. विटामीन सी व्हेरी इम्पॉर्टंट फॉर आर स्किन, स्पेशली द फेशियल स्किन. सो विटामीन सी सिरम पिलग्रिमाचें आसा, डिकन्स्ट्रक्टाचें आसा, मिनिमलिस्टाचें आसा. तुमी जाय तेचें तुमकां पळय खंयचें बरें दिसता न्हू तें तुमी यूज करपाचें. तेज्या मागीर मॉइश्चरायझर प्लम आसा, इमोलिन आसा, एम्ब्रोएलोसिस आसा, सिटाफिल आसा, बायोटीक आसा आनी खूब आसा. पीएसीचो आसा. तुका पळय खंयचो बरो जाता तो करपाचो. ऑयली फेस जाल्यार वॉटर बेज, जेल बेज असलो बीन यूज करपाक जाता. आनी लास्ट आसा तो लॉक करपाक सनस्क्रीन वताक यूज करता, बट हे सगळे प्रोडक्टाक लॉक करपाक सनस्क्रीन खूब बरी. तेका तुमी पिलग्रिमाची यूज करूं शकता, खूब बरी येता. गार्नियराची आसा आनीकय आसा. सो हो रुटीन जर फॉलो केलो न्हू, डार्क सर्कल्सय कमी जातले. प्लस ती होम रेमेडी करपाची. केन्ना केन्ना आय पॅड्स लावपा जाता. आनी ऑयली स्किनूय म्हणल्यार पिंपल्स मातशे कंट्रोलान येतले. पिंपल्सा खातीर कितें इंटरनल रिजन्स आसतात, ते तुमी फायंड आउट करपाक जाय. तुमचे ऑयली खावप चड जाता काय, आनी कितें तुमचे डस्टाक बीन फेस एक्सपोज जाता, वताक जाता. सो ते सगळें मातशें अवॉइड करपाक ट्राय करूंक जाय. तुमी 15 दिसांनी एकदां क्लिनअप घेवं शकता. तांकां पिंपल्स आहा बट क्लिनअप घेता सांबाळून घेवपाचें. कोण बरो करता, सॅनिटेशन खूब इम्पॉर्टंट. नाजाल्यार ते टुल्सा खातीर परत जावंक शकता. ते घेवपाचे तुमी, ते करून घेवपाचे. आयस क्यूब घेवन टोन करपाचो, जेंकां एक्स्ट्रा ऑयल सुट्टा. आनी भायल्यान गेली म्हणजे बरो फेस वॉश मात करूंक जाय. मायल्ड फेस वॉश यूज करपाचो. हार्ड न्हू, जेंटल मायल्ड कसो. स्किनूय मागीर रफ जाता नाजाल्यार. आनी खंयचोय तुमी जेंटल मायल्ड असो स्क्रबूय करूंक शकता विकान एकदांच. ओके, सो हे सगळे रेमेडीज आसा. आय होप तुमकां बेनिफीट जाला आसतलें. आनी तुमकां प्रोडक्ट कितें हितूंतले जाय जाल्यार तुमी चॅक करूंक शकता. तुमकां खंयचे आवडले जाल्यार तुमी घेवंक शकता. ओके, आनी आतां म्हजो फुडलो हांव हें करता. हांवें बी अजून कांय मेकअप बी करूं ना. मातशें करता येता हांवें हो स्टार्ट केलो आनी मातसो सगळें रेडी करून दवरता. कित्याक म्हाजी क्लायंटाचें फंक्शन आफ्टरनून आसा, सांजचो न्हू, बर्थडे दनपारचो. सो आतां रोखडीच ती बाय टायम येतली. हांव सगळें सेटअप करता, रेडी करून दवरता. हांवूय रेडी जाता. फुडें तुमकां दिसतलें तेजो मेकअप करता तो आनी तेजो फायनल लूकूय बीन. आनी तुमी म्हाका सांगात की मेकअप मागीर कसो जाला तो. सो चलात तर मेळया.